अंगडीनी गेल्यार स्वागत करूंक आमकां आब क्रिस्मसाचो आब सांता क्लॉज मुखार मेळटा आनी सांता क्लॉज जावन आसा आमकां क्रिस्मसाचें सिंबल बाळोक जेजू न्हय. बाळोक जेजू आमकां केरना पूण हो आब तो जावन आसा आमकां क्रिस्मसाचें सिंबल आनी त्या खातीर हर एका आंगडीनी क्रिस्मसाचें सिंबल जावन त्या आबाक दवरला. तो आब आमी ताका एक विदुशाक एक जोकर म्हूण खाण गेला आनी तो एक सांत एक बिस्प तो जावन आसलो सांता निकोलास म्हणलो. मागण्याचो वर्स म्हूण आमी ह्या सगळ्या वर्सांत मागण्या विशयांत चिंतूनच नियाळनच आयल्या. मागणें आमकां गरजेचें, सदांच गरजेचें, आमच्या कुटुंबाक गरजेचें, आमकां हर एका मनशाक गरजेचें जावन आसा मागणें. आनी त्या खातीर मागण्याक ह्या वर्सांत प्रत्येक एक जागो आमी दिला ह्या दिवंक आसा म्हणून पापा फ्रांसिसान आमकां सांगलें. तशें मागण्याचो एक भाग आमच्या जिविताचो एक अविभाज्य भाग जावन आमी खाण घेवंक आसा. त्या खातीर हरशीं मागणें करता आमी, हर एका वर्सा मागणें करता, हर एका म्हयन्यांत हर एका दिसा मागणें करता. पूण ह्या वर्सा इल्लें चड मागणें आमी करी जाय कित्याक जेजूच्या जल्माचो जुबलेव 2025 जुबलेव आमी करता. त्या खातीर मागण्याक एक विशिश्ट आनी विशेष स्थान आमी दी जाय म्हणून पापाची खुशी जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी तेंचं मागण्याचें वर्स समरंभत आसतना आमच्या जिवितांत जेजूच्या येण्याक तयाराय जावन या जेजूच्या जल्माक तयाराय जावन मागण्याचें जिणें आमचें जावचें बरी आमी तयार करी जाय. त्या विशयांत इल्लेशें मागीर उलया. हो वेळ जावन आसा, हो काळ जावन आसा क्रिस्ता येण्याचो काळ. क्रिस्ताचें येणें जालां येदोळूच आनी त्या वेळार कितें जातलें आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें. पयल्या वाचपांत तो दाविदातान एक कोमरो हांव पुटोसो करतलो आनी तो वेळ जातलो शांतीचो आनी समाधानेचो आनी देवाचो पूत ह्या संवसारांत मनशा रुपान खंडीत जावन येतलो. दाविदाच्या वंशाचो म्हणटा आसतना मनीस जावन तो जियोंक येतलो म्हणलें जेरेमिया प्रवाद्यान आमकां सांगलें. आनी त्या खातीर क्रिस्ता येण्याचो काळ आमकां क्रिस्ताच्या येण्याक राखून रावोंक आनी क्रिस्ताच्या येण्याक तयाराय करूंक न्ही, तयार आसूंक आमकां ताणें उलो दिला. आनी त्या खातीर हे थोड्यो खुणा आमकां आयच्या वांजेलांत दिल्यांत. सूर्य आनी चंद्र प्रकाश दिवचो ना, नेखेत्रांचो मळबार तावन पडटली, आकाशाच्यो सक्ती लगतल्यो आनी भुंयचेर सुर्याच्या दर्याची गाज आनी तशेंच भिरांकूळ आवाज आयकत आसतना मनीस शिरून सुकतलो कित्याक कितें जाता म्हण ताका कळीत जायशें ना. आनी त्या खातीर त्या वेळाक आमी राखून राव जाय, या तयार आस जाय, तयार करी जाय न्ही, तयार आस जाय. कित्याक कालची ती एक खबर तुमकां हांव सांगता, थोड्यांक गोत्ता सोंपरो. उद्यावर फिरगजेचो आडाळतेदार या वायस प्रेसिडेंट इगर्जेचें काम चलतालें, इगर्जेच्या घरचें पेंटींग चलतालें, तो थंय इगर्जे कडेच काम करनासलो आनी ताची बायल पिडेस्त जावन आसली आनी धाकटेरान ताका सांगलें तिका आस्पत्रेक एडमीट करी जाय आनी तिची परिस्थिती तितली बरी ना, त्या खातीर तिका आस्पत्रेक एडमीट करी जाय.
आनी हो मनीस म्हणालो फेस्त आयलें त्या खातीर फेस्त जाल्लेंत एडमीट करता देखून आतां ती घरा तिची हांव तिका बरें करून पळयतां. आनी तशें तो ताजें काम करून इगर्जे कडेन आसता आसतना ताका खबर आयली घरांत हाडून बायल अंतरली म्हणून. आनी त्याच घडये ताची BP लो जाली, शुगर लो जाली आनी तो बेहोश पडलो. आनी बेहोश पडलो मागीर ह्या मोतीर येवंक ना तोय देवादीन जालो. सुखांत तशें दुखांत, कश्टांत तशें दुखांत सुखांत सांगाता रावतले हांव म्हूण भासतिल्ल्या मोरना ती आमी सांगाता आसतले हांव म्हूण तांच्या जिवितांत जालें. तर तांकां थंयसर तयाराय करूंक वेळ मेळोवंक ना, तयाराय करूंक वेळ मेळोवंक ना. ती तयार आसजयच आसली. आनी तो दीस म्हाका येत जाल्यार हांवें कितें करीत जाय तें आमचें त्या उदाहरणांत आमकां मेळचें सवाल तें एक. तसलो घडी तसली घडी म्हज्या जिवितांत येत जाल्यार हांवें कितें करीत जाय. तयाराय करूंक वेळ ना देखून तयार हांवें आसत जाय. तयार हांवें आसत जाय. ह्या वेळार जेजू म्हाका मेळोवंक येतलो आनी जेजू मेळोवंक येता आसतना हांवें तयार आसत जाय ताका मुखार मेळोवंक. आनी त्या वेळार तुमच्यो तकल्यो उबारून धरा आनी तुमी त्या सोम्याक मेळोवंक वचा. नांतर जालें त्या 10 आंकवारी आसल्यो तांचे पैकी 5 बुदवंती आनी 5 बूद नातल्यो. आनी बुदवंत आंकवारींनी तेल घेतिल्लें तांचे सांगाता आनी तांचे दिवे पेटोवन आसले आनी तांकां वरेतान माटवा भितर काण गेले. आनी ह्या 5 देडयांक ह्या 5 स्त्रियांक तेल तांचे कडेन नातले, दिवे पालबताले आनी दिवे तेल हाडूंक गेल्ले ते धाडा माटो दांपलो आनी तांकां भायर घालें. आनी ती तयार नातली. तयाराय करूंक तांकां वेळ मेळोवंक ना, तयार नातली. आनी त्या खातीर तयार आमी आसत जाय. कशें तयार आसचें तें आयच्या वांजेलांत आमकां सांगलां. जेजूचें येणें ह्या क्रिस्मस जेजूच्या जल्माक आमी तयार करूंक आसा. चत्रायेन दोळो दवरा, फेस्तां मार्चांत, आमाल पियोनांत आनी ह्या जिनियेच्या राटावळींनी अंतस्करणां दाड्डी जातीत. गम्मत मार्चांत वय गम्मत आमकां खेदाळाय मारयेत. आनी आमाल पियोवशांत आमाल पियोवन पडल्यार सोमी आयलो गी ना गी तें आमकां कळीतच जावचें ना. आनी तशेंच जिनियेच्या राटावळींनी 365 दिसी आमी बिजी आसता. आनी ताच्या इड्यांत जेजूच्या येण्याक जेजू क्रिस्मसाक आमी तयार करी जाय म्हणून आमकां उलो आयला. आनी क्रिस्मसाक आमी कशें तयाराय करची. आनी जर तर आज तुमचे कडेन विचारलें जाल्यार क्रिस्मसाक तयार जाली गी म्हळ्यार तयाराय ना करता साव गर्दनाचो गोटो अर्दो जाला आनी कुसवार आमी करना. आमी कुसवार आंगडी कितलोय मेळटा आमी मोलाक दिवन मोल दिवन कुसवार हाडचो म्हणून. आनी नेकेत्र आनी सकड तें कितलेंय मोलाक मेळटा पयशे दिल्यार तें हाडून आमी उमकाळयतले हांव आनी इमाजी दवरून गर्दनाचो गोटो करतले हांव. आनी उरली तयाराय कालें करूंक आसा तें जावन आसतलें आमची जाप. पूण उरली तयाराय ह्या तयारायेचें की चड गरजेचें म्हणलें आमकां सबार पोटी विसरोन वेता. गर्दनाचो गोटो इम्पॉर्टंट न्हयच आनी नेकेत्रां इम्पॉर्टंट न्हयच आनी कुसवार इम्पॉर्टंट न्हयच. खंयचें गरजेचें जावन आसा आमची आत्मीक तयाराय. एक गर्दनाचो गोटो म्हज्या काळजांत करूंक जेजू म्हाका आपयता आनी ताका हांवें कशें आसत जाय. गर्दनाचो गोटो म्हणटा आसतना आमकां आंगडीनी गेल्यार स्वागत करूंक आमकां आब क्रिस्मसाचो आब सांता क्लॉज मुखार मेळटा. आनी सांता क्लॉज जावन आसा आमकां क्रिस्मसाचें सिंबल बाळोक जेजून.
बाळोक जेजू आमकां केरना पूण वो आब तो जावन आसा आमकां क्रिस्मसाचें सिंबल आनी त्या खातीर हर एका आंगडीनी क्रिस्मसाचें सिंबल जावन त्या आबाक दवरला. तो आब आमी ताका एक विदुशाक एक जोकर म्हूण खाण गेला आनी तो एक सांत एक बिस्प तो जावन आसलो सांता निकोलास म्हणलो आनी तो जावन आसलो ताका सांता क्लॉज म्हणटात. ताका व्हडलें पोट आसलें की कोणेंय पळोवंक ना, ताचें पिक्चर कोणेंय काडूंक ना, पूण ताका एक व्हडलें पोट आसलो एक विदुशाक एक जोकर जावन आमी खाण घेता ती खंडीत जावन सूख आनी खंडीत जावन तो एक सांतीपणाचो मनीस क्रिस्मसाच्या वेळार ताचे थोडे स्वीट्स घे थोड्यो वस्तू घे दुर्बळ्यांक व्हरून वांडटालो. त्या खातीर ताच्या खांद्यार एक बॅग आनी त्या बॅगांत गिफ्ट आसले आनी ते गिफ्ट कोणाक गरज आसा तसल्यांक दितालो आनी तो जावन आसा सांता क्लॉज. न्हय एक व्हडल्या पोटाचो जोकर बगार एक सांतीपणाचो मनीस. देखून सांतीपणाच्या मनशाक सांतीपणान चलोवचे प्रयत्न करया. आनी उरल्यो संगती आसात फेस्तां मार्चांत आनी आमाल पियोन्यांत हे 20-25 दीस आमाल पियोने पियनासतना म्हाका रावूंक जाता. मस्त जाणांनी आमी थंयसर भास दिवची. ह्या क्रिस्मस येण्यांत ह्या क्रिस्त येण्या काळार हांव पियोवचो ना म्हणून. तर 24 दीस पियनासतना रावल्ल्याक 25व्या दिसा पियनासतना रावोंक जायना गे, 26व्या दिसा पियनासतना रावोंक जायना गे, 30व्या दिसा पियनासतना रावोंक जायना गे, 2 म्हयने पियनासतना रावोंक जायना गे. जाता 7 दिसा मनशान दृढ मौन करी जाय आनी ते दाळा खंडीत जावन 7 दिसा नांतर जालें जेजूच्या येण्याक आमी तयार आसचे ना. आमी तयार आसल्यार मात्र आमच्यो तकल्यो उबारन धरन जेजूक मेळोवंक आमी वेतेल्या. आनी त्या खातीर आमी आनी एक संगत करी जे जाल्ली आयच्या वांजेलाच्या आखरेच्या वाक्यांत आमकां सांगलां, मनशा पुता समोर तुमी उबे रावोंक तुमी योग्य जायशें कळनासतना मागा, कळनासतना मागा. ह्या क्रिस्त येण्या काळार इल्लेशें चड मागणें करूंक प्रयत्न करया. तुमचें स्पॉन्टेनियस मागणें बाळोक जेजूक, बाळोक जेजू तूं गर्दनाच्या गोट्यांत येताय पूण म्हज्या काळजांत ये, म्हज्या काळजांत एक जागो तुका तयार करता, त्या जाग्यान तूं ये, थंयसर तूं राव, म्हजे सांगाता तूं राव म्हूण जेजूक सांगया. एक मागणें आमचेंच मोटवें मागणें संजेच्या तेरसा वेळार गे, सकाळच्या मागण्या वेळार गे आमी म्हणया. आनी तशेंच बायबलाची वाचपाक आनी घेवन ते एक मागणें चडतीक मागणें क्रिस्त येण्या काळार आमी म्हणोंक प्रयत्न करया. आनी देखून मागणें जावन आसा एक वाट आमकां जेजूक तयाराय करूंक. मागीर एक गरजेची वाट आसा कुमसार. आमच्या आत्म्यांत पातक आसा आनी त्या पातक आसल्या आत्म्यांत जेजू येवंक तयार ना. त्या खातीर म्हजो आत्मो नितळ जाय. त्या खातीर एक सुटावें कुमसार जावया ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार. आनी ते दाळा आमी तयार आसतल्या ह्या जुबलेवाच्या वर्सा मागणें करूंक, ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळार जेजूक भेटोवंक आनी ह्याच क्रिस्मसा काळार जेजूक आमच्या काळजांत घेवंक आमी तयार जातल्या. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो, हे तर हे 3 संगती आमी आयकल्यात. आमच्या जिवितांत वापरूंक आमी तयार आसांगे, मागणें करूंक, दुसरें जेजूच्या येण्याक तयार करूंक, तिसरें तयार आसच्याक जेजूक मेळोवंक तयार आसच्याक हांव तयार आसांगे.